Hello and welcome to Goa 365 News Now. I'm Shivani Sangelkar and these are the headlines. Dengue strikes again, this time in Bicholim. Officials stress that people need to take precautions. US-led coalition continue attacks on Iran, backed Houthi forces inside Yemen. Targets radar site this time. Use Tomahawk land attack missiles. And now for the news in detail. The controversy over the construction of an MRF shed next to a temple in Aldona has got a temporary respite after the advocate representing the petitioners managed to get a stay on the Comunidad Administrator's order allowing construction of the shed. The controversy re-erupted after the Comunidad authorities vacated the stay and allowed work to go on. However, the aggrieved temple committee approached the BDO who was not very helpful, alluding to pressure from higher-ups. He was also not willing to talk in front of the media, given that this attitude of the authorities might come out before the people. If you'll remember, day before yesterday, there was an order passed by the administrator wherein the stop work order with respect to MRF shed which was under construction at Aldana at the instance of the village panchayat, that stop work order was revoked by the administrator, and so being aggrieved by that order, we had preferred an appeal before the administrative tribunal. Today evening we filed the appeal, we placed it, and we argued, I argued on behalf of the Ramtaleshwar Devasthan with respect to granting ex parte stay, and the court, after hearing me, was pleased to grant ex parte stay. माझ्या आर्ग्युमेंटाच्या आदले म्हणजे एक एनओसी दिवपाक प्रोविजन ना कोड ऑफ कोमनेदादी. सेकंड पॉइंट आसलो की मिनिट्सचे तेंच्यांनी जनरल बॉडी घेतलेली, ते अजेंडा आसलो, ते अजेंडान हे घालूंक नासले एमआरएफ शेडीक एनओसी दिवपाक म्हणून अजेंडान पब्लिश करूंक नासले गॅजेटाचेर, अजेंडा पब्लिश केल्लो तो. दुसरे मिनिट्स जे आसा कन्फर्म करताना सर्वे नंबर दुसरो आसा, आता शेड बांधता तो सर्वे नंबर ना त्या मिनिट्सांनी रेकॉर्ड केलो, दुसऱ्या सर्वे नंबराचेर आसा. आणि एडमिनिस्ट्रेटरान स्वतः आपल्या ऑर्डरीन एडमिट केला पॅरा नंबर 58 की जो जमीन दिल्ली आसा पळय, ग्रांट केल्ली आसा ती इरेग्युलर म्हणून. सो इरेग्युलर जमिनीच्या बेजीस हेचे ग्रांटाच्या बेजिसाचेर कन्स्ट्रक्शन कशें करूंक शकता. आणि माझो मेन पॉइंट आसलो की ती एनओसी दिल्या पळय ती सब्जेक्ट टू गव्हर्नमेंट अप्रुव्हल दिल्ली. सो गव्हर्नमेंट अप्रुव्हल घेतल्या शिवाय ती एनओसी इन्फोर्स येना, आणि असले एनओसी जेका प्रोविजन ना कोड ऑफ कोमनेदादीन ते एनओसी गव्हर्नमेंट अप्रुव्हल दिवचो ना. सो ती एनओसी लिगल कांयच सेन्सिटी ना, आणि त्या खातीर ते एनओसीच्या बेसिसाचेर जे कन्स्ट्रक्शन केला कोमनेदाद लँडान ते इलिगल, आणि इट अमाउंट्स टू एन्क्रोचमेंट ऑन कोमनेदाद लँड म्हणून हे माझे पॉइंट जाल्ले आर्ग्युमेंटाचे. ऑलमोस्ट आता एक 1 मंथ जालो आमी झडटा, कित्याक खातीर आमकां देवळा कडेन आमकां नाका. आनी आमी खूब फावटी आमी सरपंचाक जावं विथ मिडिया आमी सरपंचाक जावं आमी लोकल बॉडीज आसा तांकां आमी अपील केलें की हो जो मुद्दो आसा तो तुमी पर्सनली तुमी आमचो एक सॉल्व करा. पूण त्या खातीर आमी इतलीच आमकां कांयच आमी एक सक्सेसफूल जावंक नासले स्टॉप ऑर्डर हाडपाक. पूण आयज आमी थ्रू आमचो एडवोकेट सर विनायक बरोबर आसा तांचे कडसून आमी फुडें आमी जे हाय ऑथॉरिटी कडेन गेल्ले आसा, आनी तातूंत आमकां एक ती आतां पंचायतीन कोमिदाची तांकां एनओसी दिल्ली आसा पळय ती एक इलिगल आसा, कितें तुसेर आसा म्हणल्यार ती आमकां स्टॉप ऑर्डर गावल्ली आसा टील 25 जानेवारी आसा. सो आमी सर आमचो विनायक आमचो एडवोकेट आसा पळय देवस्थान तर्फे हांव तांचे देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक जे आमी इतली दीस तुमी स्ट्रगल करता, त्रास काडटा, ते आयज मातशें आमकां एक फळ गावलें आसा. आनी तुमकां आमकां तुमी आमचे मिडिया आसा तांच्यानी आमकां खूब सपोर्ट केल्लो आसा हें करपाक. सो तुमचे बी मिडिया तर्फे आमकां, कित्याक आमचे इश्यूज दबता वता, कशें प्रेशर आसता खबर ना, खंय तरी वता आमकां कितें आमी करपाक गेले की डॉक्युमेंट सोदपाक गेले, कितें काडपाक गेले, आमकां सगळें प्रेस केल्लें वता, आमकां ते डबल वता. पूण आतां आमी आमकां एक स्टॉप ऑर्डर गावला, आमकां एक रिलीफ गावला, कित्याक हे जे आसा आमी देवळा खातीर करता, हे लोकांचे सेंटिमेंट आसा. आमी अगेन एंड अगेन आमी पॉयंट रेज केल्लो आसा की देवळा खातीर देवळाचे लोकांचे सेंटिमेंट आसता, आमचे इतले डिवोटीज जाता, आमचे इतले प्रोग्राम्स जाता देवळान, त्या खातीर आमी झडटा. हो एक तुमी कोण म्हणटा पर्सनल जावं कोण कम्युनल जावं पॉलिटिकल इश्यू, हो पॉलिटिकल इश्यू ना, हांव क्लियर करता, परतून सांगता कितें हो आसा आमी आमचे आख्खे जे भुरगे आसता जावं आमचे ग्रामस्थ आसता, जे कमिटी मेंबर आसता जावं आमचे एक सभासद सगळे मेंबर आसता, ते ह्या आमच्या मुद्द्याक जे देवळा कडेन शेड येता ती आमकां नाका. Nitiksha Gamkar and Nikhil Zalmi for Goa 365. Dengue is still an issue in the state. In Bicholim itself, 10 cases of dengue are being treated at the Bicholim Health Center. Here's more.
Bicholim CHC staff inspected the area and spoke to Goa 365 on the various issues that they observed and the precautions taken to ensure that the disease caused by day-biting mosquitoes does not spread further. The local councillor too was present. Listen to medical officer of the CHC as he gives more details. कित्याक तर हांगा डेंग्यू केसीस खूब वाडलेले आसा आनी आयज आमी आमची CHC बिचोलेच्यान फूल टीम म्हणजे आमचे सगळे स्टाफ हांगासर हावस टू हावस आमी सर्वे केले. सर्वेन आमकां अशें दिसलां की मॅक्झिमम जे गटर आहा ते फूल अशें उदकान भरलेले आसा. अनयूज वेल्स जे यूज करिना अशे 5-6 वेल्स आहा. त्यानंतर उदक लोक सोडटा गटारान ते सगळे स्टॅग्नंट जाता. हे सगळे काडले किंवा क्लीन केले तरच ते डेंग्यू कंट्रोलान येवंक शकता. कारण एडिस मॉस्किटो जी आहा ती डेंग्यू स्प्रेड करता ती डे बायटर दिसाची जापता म्हणजे एका वचून दुसऱ्यान तिसरे. कारण आमी जागे आसतना ती चावता. रातची जर मलेरियाची कशें आसता रातची चावता एक न्हिदलेल्याक चावल्या उपरांत ते दुसऱ्याक चावंक शकना कित्याक पोट भर ते रगत घेता आनी दुसऱ्याक चावना म्हणजे ती मलेरिया तशी स्प्रेड जायना. वेरेस एडिस मॉस्किटो डे बायटर असल्या कारण एकाच वांगडा कितलेशाच लोकांक ती इन्फेक्टेड करू शकता. म्हणून आमकां प्रिकॉशन कितें घेवपाक जाय तर जे स्टॅग्नेशन आहा उदक आपल्या घरांतलें सोडूंक जायना. बरें सोकपीट मारून ते हें करूंक जाय तशें हांव म्युनिसिपालिटीक रिक्वेस्ट करता की जे गटर आहा ते भरलेले आहा ते तुमी क्लीन करून घेयात. जालो सारको असं म्हणून सांगूंक लागली पूण जास्तच्यो केशी मेळ्ळ्यो म्हणून टिमीक हांवें आयज तेंच्यांनी सांगून इमिजिएटली टीम धाडली आनी प्रत्येक घरांनी वचून आमी अवेरनेस केले. तेंच्या घरान पेशंट आहा तांकांय तेंच्यांनी कितें प्रिकॉशन घेवपाचें तें सांगलें. पूण लोकांनी कितें केलां आपले घराचें सोपीक हें केलां. थोड्यांनी सोपीक बांदल्या थोड्यांनी आसलेले सोपीकाचें तशेंच सोडलां आनी ड्रेनेजाचें तें उदक आसा तें गटारान सोडलां. आमी गटार तांकां घालून पेवर्स घालून हें लादयो घालून तांकां पॅक करून दिलें. पण आतां लोक कितें करता आपलें उदक घरांतलें काडटा आनी भितर सोडटा. तांकां आमी कांय करूं शकना. उदक अशें घाण जालां लोक आयकना. जाल्यार आतां लोकांनी फक्त इतलें करपाचें की आपलें हेल्थ आमचें इम्पॉर्टंट आसा. आमी इवन आसा जाल्यार आमी फुडें आमची हेल्थान सो प्रत्येकान आपल्या भुरग्यांक लागून कित्याक भुरगीं आसा जाणटी आसा तांकां लागून प्रत्येकान जी घरान आपलें घरूच जर निवळ आमी दवरली जाल्यार आमी दुसऱ्यांच्या घरान बोट दाखोवंक शकता न्हू. सो ताका लागून प्रत्येकान जें उदक साठयतात पळय तें उदक तेंच्यांनी फक्त अशें कलोन दवरपाचें. कट्ट्यांनी आसा मागीर तेंचे ते टायर कितलेशे तांकां मेळ्ळा आनी तेंच्यांनी आमच्या हेल्थाच्या मेंबरांनी खूब आमकां हेल्प केलो. आतां तेंच्यांनी पर्सनली वचून ते घाणीन लोकांच्या गटारांसून वचून तेंच्यांनी ताका दाखयलें की कशें मॉस्किटो जाता आनी कशें बायट करता ते. ओमकार देशप्रभू for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The United States Central Command said the follow-on action took place early January 13th local time against the Houthi radar site. The attack was conducted by the Navy destroyer USS Carney using Tomahawk land attack missiles. US-led coalition operation is aimed at the Iran-backed Houthi militia that has been targeting international shipping in the Red Sea. The U.S. military strike comes a day after the U.S. and U.K. launched multiple airstrikes targeting Houthi rebels. The first day of strikes on January 12th hit 28 locations and struck more than 60 targets. President Joe Biden had warned on January 12th that the Houthis could face further strikes. We will make sure that we respond to the Houthis as they continue this outrageous behavior, along with our allies. Do you have confidence in Secretary Austin? I do. I'm sorry. How you doing? Was it allowed to do? I can't remember not to tell you earlier. Yes. أقدم العدو الأمريكي البريطاني وفي إطار دعمه لاستمرار الإجرام الإسرائيلي في غزة على شن عدوان غاشم على الجمهورية اليمنية ب73 غارة استهدفت العاصمة صنعاء ومحافظات الحديدة وتعز وحجة وصعدة، وقد أدت الغارات إلى ارتقاء 5 شهداء وإصابة 6 آخرين من أبناء قواتنا المسلحة. إن العدو الأمريكي والبريطاني يتحمل كامل المسؤولية عن عدوانه الإجرامي بحق شعبنا اليمني، ولن يمر دون عقاب، ولن يمر دون رد ودون عقاب.
إن القوات المسلحة اليمنية لن تتردد في استهداف مصادر التهديد وكافة الأهداف المعادية في البر والبحر دفاعا عن اليمن وسيادته واستقلاله. إن هذا العدوان الغاشم لن يثني اليمن عن موقفه الداعم والمساند لمظلومية الشعب الفلسطيني، والقوات المسلحة اليمنية تؤكد استمرارها في منع السفن الإسرائيلية أو المتجهة إلى موانئ فلسطين المحتلة من الملاحة في البحرين العربي والأحمر. Omkar Deshprabhu for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. More warm weather is on the way this Sunday. High temperatures will settle at around 33, and without much breeze, there is not much to protect us from the effects of the blazing heat. Next week, however, looks more promising as winds pick up again by Tuesday. For most, the weather is going to be pleasant on Sunday, except for in the afternoon, that is between 12 and 3, especially given the lack of wind and clear skies. The high is going to be 33, but expect the real feel to be well above 35. By evening, the situation should improve and temperatures will fall to a low of 23. This time, clear skies will be a blessing as ambient heat gets a chance to escape, possibly allowing for temperatures to drop a bit further. There are no weather warnings, but commuters will need to watch out for pockets of dense fog on Sunday morning and Sunday night. Temperatures remain above normal on Sunday, caution advised for heat-sensitive folk. Haze and light fog expected on 14th, commuters to stay alert. Maximum and minimum temperatures on Sunday 33 degrees Celsius and 23 degrees Celsius respectively. No alerts issued for boat owners along Goa coast. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.